हो तेच दिसो आपले क्रिस्मा एक पळयता आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता बेजूमी आनी दिसता कबूलदार तुझ्या मेमोरीये तुझे कसरला संपूर्ण पाठिंबो आनी सांगा दिलो तुम्ही एकामेकांना मेळटना तुझो बंधू सगळ्या आमच्या दिसपट्टे जिवितांत कष्टांत आशिल्ले व्यक्ती सदांच तुझो बंधू आमकां तुटवाली तुम्ही आमकां तुमची सेवेचा सीमा तुझं क्रिस्म उभो करता आम्ही तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुमी आनी क्रिस्ता मोगाळा दिसो सेवेचा सीमा क्रिस्म शिपायांनी वाढले मोनातले रिक्तान क्रिस्म तुका उभो केले हे तुझे कृपेक पात्र जालो आमच्या जिवितांत जायते कोटी हेरांक उभो करून मोनातले वेळार सिरेनाच्या सीमा करी प्रयत्न करून हेरांक उभो करीचे आनी तुझ्या आशिर्वादाक आमी पात्र जायचे आमकां कृपा दी तुम्ही आमकां तुमची शुभेच्छा वेरोनिका आपल्या तुवाल्या तुझे मुखार दिसता आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुमी आनी क्रिस्ता मोगाळा दिसो वेरोनिका तुजी लिंबो दिसली आनी आपल्या तुवाल्या रक्तान बुडिल्ले तुजे मुखार दिसले अशें तुका सवकासायला गेली आमच्या जिवितांत कुटुंबांत तशेंच शेजरा संकश्टान वळवळच्या भावा भयणीची मुखार दिसूं आनी तांकां सवकासाय लागून आमकां कृपा दी तुम्ही आमकां तुमची संतोष दिसा दुसरे कोटी पडटा आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुमी आनी क्रिस्ता कबूलदार जेजू नित्रेने जालो तूं हो बरादीक पुलीस भोंवून कसलताय शिपाय तुका बोळ करतात कसले संदर्भात तूं पडताय पूण ते इंद्रावन आसतना उठून फुडें सरताय आमच्या जिवितांत बरेपण करतना जायती जगदोणी आमकां दिसूंक मेळटा असले संदर्भात बरें करचे करिनासतना धैर्यान उठून मुखार वचूंक आमकां कृपा दी तुम्ही आमकां तुमची Amen.
सहसंगीत बापाक समर्पण देव आणि पातात पवित्रांची खूप वाढली सगळे आता पुत्रांची या वेळात आमचे कसं बापाला विनंती केली तसताना पडलेल्या मरणाच्या तुळीर असलेल्या व्यक्ती आम्ही स्वीकार करू आणि त्यांचे कसं सदांच न बोलून पाश केले सगळे आम्हा पटांची आम्ही दुकान नमस्काराने कधी पाहतात आम्ही या मुखान कोणाक अर्थ दिलेली आम्ही सत्रांच स्नाजी केल्या आणि कोणूच मोर्चे नाव मोक्ष केले आमच्या जिवितात बरोशांची आमकां शिकले सगळी आबा पटांची
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासोबत आणि पवित्र आत्म्याचो एकूण तुमचे सोबे आसूं. मोगाचें नांव एका कुटुंबाच्या स्पिरिटान सोम्याच्या जेवणांत वांटिल्ली जावन आमी पवित्र एवकारिस्ताचे वेदी ओवारी सांगाता जमल्या. आज आमी प्रार्थीत काळाचो चवथो आयतार वा संतोशाचो आयतार संभ्रामता. आयची देवस्तुती वाळोवपाच्या जिविताक पाळकर सोम्याच्या उजवाडान सोलोंक उलो दिता. ख्रिस्त आमच्या जिविताचो उजवाड, आमी पातकाचो काळोख पयस कर उजवाडाची भुरगीं जावन जिवंक देवाचो आदार आनी कृपा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळी मागया. मोगाळ भाव भयणीनो, आमच्या जिणेंत आमी दोन सक्ती सदांनी पळयता. ते जावन आसा अंतकर आनी उजवाड. आमच्या जिणेंत अंतकर आमकां पिरांत हाडटा, पें हाडटा, पूण आमच्या जिणेंत उजवाड आमकां धैर्य दिता. अंतकारांत आमी सासपता, पूण उजवाडांत आमी बऱ्यान चलता. अंतकारांत आमी कुड्डे जाता, उजवाडांत आमी कुशेन चलता आनी उजवाडांत आमकां सगळी संत्यो दिसतात. अंतकारांत आसतना आमी पातळ करता, आमी कोणी पळयना म्हणून सभारेची कार्य वापरणी करता आनी उजवाडांत आमी बरें करता आनी सकट पळयतात म्हणल्यार संत्यो विशयान आमी चड बरेंपण करूंक आशेता. अंतकार आमच्या जिणेंत मरण हाडटा, पूण उजवाड आमच्या जिणेंत पुन्हा जिवनपण हाडटा. देखून पवित्र सभा आज लतारे सांडे वा रिजॉयसिंग वा संतोशाचो आयतार आज आचरण करता आनी आमकां उजवाडांत जियोवंक आज पवित्र सभा वैगस म्हाका आमकां आपोवणी दिता. देखून ह्या मिसा वेळार प्रत्येक रीती उजवाडाची भुरगीं जावंक जायची कृपा ह्या मिसा वेळार आमी मागया. तशेंच आमच्या जिणेंत अंतकर पयस करून उजवाडांत जियोवंक म्हळ्यार आमच्या जिणेंत आसलेली पातकां आमी सांडून देवाच्या भोगसाणेच्या स्पिरिटान जियोवंक, देवाचो मोग करूंक आनी तो देवाचो मोग आमच्या जिणेंत अनुभव करूंक आनी हेरांक वांटूंक जायची कृपा ह्या मिसाच्या वेळार प्रत्येक रीतीन आमी मागया. आमी सर मनशां एक ना एक रीतीन पातळ करता, देवा विरोधात वेता, आमच्या पेल्याच्या विरोधात वेता. ह्या संदर्भात आमी देवा लागचें भोगसाणें मागूंक आसा. देखून ह्या मिसांत पावते परी वांटो घेवच्या खातीर आमची सर पातकां आमी वळखून घेवया आनी देवा लागचें भोगसाणें आमी मागया. सांगता आमी म्हणया, हांव पातकी सर्वपुत्रेला करता आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो देव आमच्या सांगता आनाची तो आनाचो आयतार आनी बरेचो आनी सारकी पापा दिना ओमजो आपला ओमजो बोटापला ह्या पासो बरी सदांच आमकां होई सगळ्या देवतांक आमी करता आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवानी ह्या पिकाराक प्रार्थना मागता. सर्वपदवेदार देवाची काकूळ करून आनी आमची पापां बगसून आमकां ससल्याच्या जिविताक पावूं. काकूळदारा देवा, पातकाच्या काळोखांतली आमकां भायर काडच्या आनी तुज्या दैवीक जिविताच्या उजवाडांत आमकां व्हरच्या. तुज्या पुताक तुवें संवसाराचो उजवाड कसो पाठयलो. ताच्या अमोलीक रक्तान आमची पातकां धुवन काड आनी ताच्या आजापान पुनर्जिवंतपणान आमकां नव्या जिविताच्या उजवाडाक पावय म्हूण मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो
तुझे समय पवित्र आत्मेच्या एकपणात जी येता आणि राजवट चलयता सशनाच्या सशना पहिल्या पुस्तकांतले बसवा त्या दिसांनी सरस्पुरान सामेलाक मेळ्ळी तुज्या शिंगान तेल भर आनी तुज्या वाटेक लाग हांव तुका बेतलेहमाच्या जस्सेचो शींग घालतां कित्याक म्हज्या रायाक हांवें ताच्या पुता मदलो दिसला ते पेंग पावतस ताणें एलियाबाक भेटलो आनी चिंतलेस दोगांवांनी सरस्पराचो अभिषेक हांगा ताचे मुखार आसा पूण सर्वेस्परान सामेलाक मेळ्ळें ताचें रूप वा ताची उंचाय पळय नाका कित्याक हांवें ताचो तिरस्कार केला मनीस पळयता तशें देव पळयना कित्याक मनीस भायलें रूप पळयता पूण सर्वेस्पर काळीज पळयता अशें जसेन आपल्या साती पुतांक सामुएलाक दाखयलें पूण सामुएलान जसेक म्हळें हांचे मदें एकल्याकय सर्वेस्परान निसून काडूंक ना उपरांत सामुएलाक जसेक विचारलें तुजे सकट पोव कितलेस जसेन जाप दिली सकटां परस ल्हान एकलो आसा पूण तो बोकड्यांक चरयता सामुएलान जसेक म्हळें ताका आपोवन घाल तो येसर आमी जेवणाक बसचे ना जसेन ताका आपोवन घातलो तो तामशे कुडीचो सोबीत दोळ्यांचो आनी सुंदर रुपाचो आसलो सर्वेस्परान म्हळें उठ ताका अभिषेक कर वस्तू तो सामुएलान तेलाचें शींग घेतलें आनी ताका ताच्या भावा मदें मारलो आनी त्या दिसा सर्वेस्पराचो आत्मो दाविदाचेर देवलो आनी उपरांत सदांच ताचे सोबेर रावलो सामुएल भायर सरून रामाक गेलो देवाचें उतर दिलें São Paulo, Epístola Maria,
शाळेत पडप्रमाणे हात घालून बसनाका तितलेंच न्हय तर सगळ्या कामाचेर तुमी विशय विचारा ती गुटां करता ते विशीं उलोवंक खऱ्यान गरज आसता पूण सगळ्यो वस्तू उजवाडाकतात तांचे नीज स्वरूप आमकां कळटा कित्याक कसलीय वस्त उजवाडाकता ती उजवडटा देखून आमी अशें गायन करता निगम पडलेल्या जागोजा वेल्यान तो क्रिस्त तुजेर पोसर करता देवाचें उतर घेवन जेजू आपली वाट धरत असताना जमनातान कुडो जावन असले एकल्याक ताणें देखून जेजून धनीर पिंपी उडयली पिंपयेची माती कालयली आनी कालयलेल्या माती कुड्याच्या दोळ्यांक सरून वोस आनी सिलोन तळ्यांत धुवन काड म्हूण सांगलें कुडो गेलो आनी ताणें धुलें आनी दिश मेळोवन तो पाटी पडटलो तो वळखाचे सजाची आनी हाच्या आदी तो भीक मागतना ताका पळयलेली म्हणाली भीक मागूंक वचो नासतलो वच न्हय थोडी म्हणाली वचतो हेर म्हणाली न्हय वो न्हय हो ताचे बरें दिसता मात तो वळख त्या मनशानच म्हळें हांवूच तो तो वळखांनी आदी कूड असलेल्या फरिसाया हुदीर गेलो जेजून माती कालून ताचे दोळे उगडलेले तो दीस सोनवार ताका दिश्ट कशी मेळ्ळी म्हणून फरिसायांनी ताचे लागीं पटकन विचारलें ताणें म्हळें ताणें इल्ली माती घालून म्हज्या दोळ्यांक लायली हांवें धुलें आनी आतां म्हाका दिसता तो म्हण फरिसाया मदले थोडे म्हणाले हो देवाचो मनीस न्हय कित्याक हो साबात पाळिना पूण हेर म्हणाले एक पाक्की मनशान असली आसरे कशें जाल्यार कशें अशें ताचे मदें विवाद जालो देखून फरिसेव पटक्यान ताचे लागीं विचारले ताणें तुजे दोळे उगडले म्हणटाय न्हय आसूं तर ह्या मनशा विशयांत तूं कितें म्हणटाय ताणें म्हळें तो एक पुरावादी ताणें ताका म्हळें पातकान तसोच धर्म ल्हान व्हड जाल्लो तूं आमकां शिकोवंक भायर सदां कितें आनी ताणें ताका भायर काडलो ताका भायर काडली खबर जेजूच्या कानान पडली तो वळ ताका मेळ्ळो तो ताका मेळ्ळो तेन्ना जेजून ताका विचारलें देवाच्या पुताक तूं सत म्हणटाय ताणें जाप दिली सायबा तो कोण म्हूण म्हाका सांग हांव सत म्हणटा जेजून ताका म्हळें तुवें ताका पळयलाय तुजे लागीं उलयता तोच तो ताणें म्हळें हांव सत म्हणटा सुमया आनी सरपडून जेजूक ताणें नमस्कार केलो देवाचे मुखार हे भाऊ बहिणींनो सागराच्या वेगवेगळ्या व्यवस्थाच्या आसपास
एक फावटी बाल्टीमोर म्हणल्या एका जाग्यार आसलेल्या एका व्हडल्या हॉटेलांत एक व्यक्ती रयता बरी नुस्ताय घेतल्याचो त्या हॉटेलाक वता. पूण त्या हॉटेलाच्या मॅनेजरान ताका हॉटेला भितर सोडूंक ना, कित्याक तो एक रयताचें नुस्तें मोगोस्तूर न्हेसून आयिल्ल्या वरवीं ताचें वस्तू गलीज आसलें. देखून आपणाचें हॉटेल गलीज जायत आनी ताच्या हॉटेलाचें नांव थंयसर पाड जायत म्हूण चिंतून ताका ताणें त्या हॉटेला भितर सोडिनासतना फाटीं काडलें. तो व्यक्ती कांय समजय नासतना ताचें बॅग घेवन कोणाकी कांय सांगनासतना थंय जावन तो फाटीं गेलो. उपरांत त्या दीस सांजेर त्या हॉटेलाच्या मॅनेजराक कळ्ळें की तो रयता बरी आयिल्लो व्यक्ती त्या काळाचो युनायटेड स्टेट्साचो व्हायस प्रेसिडेंट थॉमस जेफरसन म्हणून. उपरांत तो थॉमस जेफरसन अमेरिकाचो प्रेसिडेंट जाता. तक्षण त्या हॉटेलाच्या मॅनेजरान त्या व्हायस प्रेसिडेंटा कडेन सूप मागली आनी ताका परत फाटीं ताच्या हॉटेला कडेन आपयलें. पूण तो थॉमस जेफरसन ताका जाप दिवन सांगूंक लागलो, एका अमेरिकाच्या साद्या रयताक तुज्या हॉटेलांत वा तुज्या हॉटेलांत रावूंक अवकाश ना, तर अमेरिकाच्या व्हायस प्रेसिडेंटाक तुज्या हॉटेलांत रावूंक अवकाश मेळचो ना वा ताका थंय रावूंक रूम मेळचें ना म्हूण तो सांगूंक लागलो. क्रिस्तांव तुज्या मोगाळ भाव भयणीनो, साद्या काळाच्या चवथ्या आयतार आमी आसा आनी हेची देवस्तुती आमकां देव ताणें रचयल्ल्या मनशाक कशें देखता म्हणल्या विशीं नियाळ करूंक आमकां आज आपोवचें आसा. आमी जर मनशां सामान्य जावन आमच्या भोंवतणीच्या लोकांक तांच्या भायल्या रुपार वा दिसवणे पळोवन, तांचे सामाजीक स्थानमान वा स्थिती पळोवन, तांचे जैत वा यशस्वी वा तांची जीक पळोवन आनी तांचे भायर दिसचे ते रूप वा तांचे ते दिसचे ते गूण पळोवन तांची नीत वा विश्लेशण आमी करता आनी तांकां आमी त्या मुखांत पारखिता. पूण देव भायल्या संकेताची चडीत जावन मनशाचे ते अंतस्करण देव पळयता. मनशा भितर आसच्या आत्म्याक देव पळयता, मनशा भितर आसच्या कुडीक देव पळयता. आनी हाची वाचपां दिश्ट आनी कुड्डेपणा विशयांत आमकां तिळशिता. आनी आमी जाय की आमच्या भोंवतणीच्या लोकांक देवान पळोवच्या वरी पळयता वी ह्या आमी तांकां कुड्डेपणान पारखिता वी म्हूण आमकां आयची वाचपां सावल करता. आमी आतांच आयकलें तें गणीत मनशापणा विशयांत वा मानवीयते विशयांत आमकां थंयसर सांगते आसा. आमी सादारण जावन वा सामान्य जावन दुसऱ्या व्यक्तीक तांच्या भायल्या दिसवणे पळोवन आमी तांची विश्लेशणां वा तांचो खबरो काडटा आनी बेगीच कोण प्रमुख वा मुख्य आनी कोणाची आमकां जिणेंत वा आमच्या जिणेंत कोणाची गरज ना म्हणून आमी निर्धार करता. आमी एका व्यक्तीची व्हॅल्यू वा योग्यता म्हणून कितें म्हणटा तें ताचें व्यक्तित्व, ताचें भायलें रूप, ताचें ती आसची पदवी, ताचें ती आसची आस्त दूड तें पळोवन आमी थंयसर पारखिता. पूण आमचो सरस्वत देव खंडीत जावन तशें तो पळयना, तो त्या मनशाची काळीज पळयता. आयच्या पयल्या वचपाक आमी आयकलें आनी आयच्या पयल्या वचपांत देव समूएलाक इस्रायेलाक एक राय वचून काडून धरता. आमकां कळीत आसा इस्रायेलाक दावीद रायाच्या पयलें थंयसर थोड्या तेंपाक वा 7 वर्सां थंयसर राय जातले. न्याय करता म्हणून कितें आसा जावं सामुएल तशें सबार न्याय करता आसले आनी ते थंयसर राजवट चलयताले. कित्याक म्हळ्यार देवान विसरले सर राय पयलें बरें आसून उपरांत तांकां राजवट मेळिल्ल्या उपरांत ती आनी तिची जिणी थंयसर जियेताली. देखून 7 वर्सां इस्रायेलाक थंयसर राय जातले. देखून सामुएल इस्रायेलाक एक राय वचून काडून थंयसर सामुएलाक देव दिसता. आनी सामुएल जेस्सेच्या ते घरा पावतना जेस्सेचे साथी धाटमूट पूत ते सामुएला मुखार येवन रावतात. तांचो एकलो सामुएलाक पासार जाता ताचे विशयान आमी आयकलें. पूण देव सामुएलाक म्हणटा ताचें रूप वा ताची उंचाय पळयत नाका, कित्याक हांवें ताका तिरस्कार केला. मनीस पळयता तशें देव पळयना, कित्याक मनीस केवळ भायलें रूप पळयता
पूण सर्वेस्पो देव काळीज पळयता ते आसले 7 जण 7 पूत जेसेचे पुती सामुएला मुखार ते येतात पूण देवाक ते नेसवनात निमाणे जेसेचो निमाण पूत दावीद तो थंयसर बोकड्यान चरयतलो देव ताका दिसता आनी सामुएल ताका पेला मागून इस्रायलाचो राय म्हणून थंयसर अभिषेक करचे आमी पळयता आनी सरस्वराचो पवित्र रत्न दाविदाचेर देंवता ह्या मुखार आमकां कितें समजता काय म्हळ्यार देव सामान्य जावन संवसारांत निमाणे म्हणून लेखिल्ल्याचे वयर नदर घालता तांचेर तो दिश्टी घालता म्हणल्यार आमकां थंयसर समजून येता मगाच्या आमचो संवसार आमी पळयता आमचो संवसार पृथ्वी अधिकार प्रतिश्ठेक पळयत जाल्यार देव थंयसर घालतेपण प्रामाणीकपण सगळ्यांक आयकोवचें जाल्यार काळीज देव थंयसर पळयता आयच्या दुसऱ्या वचपाक सांबाळून एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत अंतकारा आनी उजवाडा विशयांत आमकां उलयता वा सांगता थंयसर सांबाळून आमकां आमी पातक म्हणल्यार अंतकारांत आसा वा आशिल्ल्या पूण जम्या वरवीं आमकां ते भोगसाणे वा सोडवणेचो उजवाड मेळ्ळा म्हूण थंयसर सांगता अंतकारांत रावचें म्हळ्यार कितें अंतकारांत रावचें म्हळ्यार सताक पाठ करत रावचें सत तिरस्कार करत रावचें देवाक आमी तिरस्कार करत रावचें आनी हेरांक गौरवान आमी लेखी नासतना तांचे तिरस्कार करत रावचें उजवाडांत जियोवचें म्हळ्यार कितें उजवाडांत जियोवचें म्हळ्यार सगळें सारक्या रितीन बऱ्या मनान वा बऱ्या मनान आमी पळोवचें आमच्या भोंवतणी आशिल्ल्या हेरांक वा आमच्या पेल्यांक आमी बरें आशेवचें आनी देवाच्या वाटेन वावरतान आमी चलचें मगाच्या सांपावलो आमकां पत्नी निदेता उठोवंक आपयलेलें आसा तो सांगता न्हिदोन पडलेल्या जागो जा मेल्ल्यांचो उठ क्रिस्त तुजेर परसड घालतलो मगाच्यान ही एक अंतबरेक चित्रण थंयसर जावन आसा सभा मोठी आमी आमच्या जिणेंत सभा संत्यो जायती पळय नासतना रावता आमच्या बोवारी सदांच देवाचे उपासनेत वा हाजीरपण आसल्यार आमकां ताची सत्राय आसना आमचें जिवन सदांचें जावन येता आमच्या बोवारी आसच्या वस्तूंच्या लोकांची सत्राय आमकां आसना थोडे फावटी आमी सभा संगती पळोवनी पळय आपल्या बरी करता देखून सांबाळून आमकां उजवाडाची भुरगीं जावंक आनी सहसंती उजवाडाक हाडून परसोवंक थंयसर आमकां आपयलेलें आसा आनी हेची शुभ वार्ता आमकां जेजू केल्ले आपुरबायेचे रजा वा असर्याचे करणी आमच्या मुखार आज दवरले आसा थंयसर जेजू जल्माक कुड्डो आशिल्ल्याक इश्ट फाटी दिवचे आमी पळयता ताच्या जेजूच्या शिशांनी चिंतिल्लें की कुड्डे पडून ताच्या आवय बापायच्या पातकाचो प्रतीक म्हणून तसलें एक चिंता जुदे मातेक आशिल्लें जेजूच्या काळार समाज जुदे मातेक तसलेंच एक चिंता ताच्या मनांत आशिल्लें आनी कोणी कश्ट जाता जाल्यार कोणी पिडेत आसा जाल्यार वळू पडटा जाल्यार ते चिंतताले ते ताच्या पातकाचें प्रतीक म्हणून वा ताच्या आवय बापायचें ताच्या पुर्वजाचें तें प्रतीक म्हणून तसलें एक चिंता जेजूच्या काळार आसलें जाल्यार जेजू ते चिंता तांचें काम पयस करता ते चिंता जेजू न्हय करता वा थंयसर ते चिंता नेकार करता आनी कुड्ड्या मनशाक निंद करच्या बदला वा ताचे गुन्यांव करच्या बदला ताका तो कापुरती आनी दयाळान पळयता आनी तशेंच थंयसर धर्मीयेचो माती घालून ताच्या दोळ्यांक सारून सिलोवन म्हळ्यार धाडलेल्या त्या तळ्यांत दूर काडून थंयसर तो सांगता आनी त्या मनशान जेजूक सांगले बरी केल्लेच ताची इश्ट थंयसर ताका फाटी मेळटा मगाच्यान हे असर्ये सबारांक कंगल करता सबारांक हे असर्ये पळोवन थंयसर निदेस्पोर जाता सबाराक ते पातयेवंक जायना फारिजेवांक आनी शास्त्रांक जेजून केल्लें तें अजाप पळोवन सोंसूंक जायना कित्याक जेजून ही असली सबार करणी करतना जेजूक हे करणी पळयली जेजून केल्ली ती करणी पळयली सबाराक जेजूचो पाटलाव करता देखून ते त्या गुण जाल्ल्या व्यक्तीक धरून ताका गुण केल्ल्या व्यक्ती विशीं ते सवाल करतात हांगासर आमी दोन आपुरबायेचे विशीं पळयता पयलें जावन आसा जल्माक कुडो आशिल्ल्या व्यक्तीचे दोळे उक्ते जाल्ल्या उपरांत ताका केवळ बैले संगती वा बैले संगती मात्र थंयसर दिसूंक ना बदलाक ताचे काळीज उक्ते केले ताचे अंतस्करणी सोम्याक ताणें उगडलें
देखून आमी शुभवार्तें पळयता वा आयकता पयले कोणी दुसऱ्यांनी ताका सवाल करतना ताणें जेजू नांवाच्या एकल्यान इल्ली माती सारोवन गूण केले म्हणटा उपरांत भक्त्यान विचारतना ताका गूण केल्लो एक प्रभावी तो वळखता तिसरे फावटी परत विचारतना ताका गूण केल्लो देवाचो पूत वा देवाचो मनीस म्हणून सांगता अशें जेजूचे नीज रूप थंयसर तो पळोवंक शकता दुसरे विशीं जेजू बोवारी आसले परिची वा शास्त्री वा जुदे लोक जेजू तांच्या मदें घात कितले बरेपण केल्यानी अजापां केल्यानी कसले केल्यानी जेजूचे नीज रूप ते पळोवंक शकले ना म्हणून ते दोळे आसोनी ते कुड्डे जावन उरले तर म्हाज्या भाव भयणीनो आयची देवस्तुती आमकां एक बरो संदेश दिते आसा आनी आयची तिनी वाचपां आमकां तीन संगत्यो आमच्या मुखार दवरतात पयलें जावन आसा देव आमचे काळीज पळयता आमचे ते आसले ते भायले आडंबर न्ही आमचे ते आसले ते भायले रूप न्ही म्हाका केवळ आमचे काळीज देव पळयता आमच्या देवा दिसाच्या जिणेंत हेरां मनशांक उलोवन हेरांचे कपडे काडून मुस्तुसलीस पूण आमी हेरांतले भायल्या दृश्टेन कितें पळयता ताच्या वयर आमी तांची झडटी करता आमी दुसऱ्यांक तांचे नेसान तांणी शिकिल्लें तें शिकाप तांच्या जिणेंत आसली ती फाटली चारित्रां आनी तांचे सामाजीक स्थानमान पळोवन आमी तांची नीत करता पूण देव आमच्या उगडासा काडटाली खरी एका मनशाची गौरव आनी स्थानमान वा तांची मान मर्यादा तांच्या भायल्या रुपाच्या की वर्ती जावन आसा आनी आमी निर्लक्ष केली व्यक्ती देवाच्या बळ्या मुखार श्रेश्ठ जावपी पुरो दुसरें जावन आसा जेजू आमच्या जिणेच्या अंतरांत उजवाड हाडटा साबार फावटी आमच्या जिणेंत आमी कुड्डेपण न्हय आसल्यानी आत्मीक कुड्डेपणांत आमी सांपडटा आनी आमचें उणें पळोवन आमी पळोवंक थंयसर सोदता आमी दुसऱ्याचें आसलेलें बरेंपण पळोवंक सोदता देव आमच्या जिणेंत कसली महत्कार्य करता कसली अजाप करता तें समजून घेवंक आमी सोदता आनी देखून शुभवार्ता आमकां कालकेपणान जेजू आमच्या काळजान स्विकार करून आनी ताका आमचे दोळे उक्ते करून मागोवंक आज आपोवणें दिता आनी निमाणें तिसरें आमी क्रिस्तांत जावन उजवाड घेतल्या उपरांत आमी उजवाडाची भुरगीं जावंक जाय ताच्या उजवाडा मदीं पातळ आमच्या जिणेंत देवाक आमची जिणी ताच्या वाटांनी चलोवंक आमी संपूर्ण समर्पण दिवंक जाय आनी अशें काळजेपणाचे दयाळायेचे आनी उदारपणाचे व्यक्ती आमी जावंक जाय तर ह्या दिसा वेळार ह्या सर कृपे पेसा पासून आमी मागया आमेन उबी रावया आमच्या भावार्थाची मुसाळी आमी करया एकाच देवाक सन्मानता सर्वप्रकार बाप सरकारान पृथ्वीचो दिसता आनी नादिसत्या सर्व वस्तूंचो रचना आनी एका सुन्या जेजू क्रिस्ताक सन्मानता देवाच्या एकलो पुत्र सरकार आनी बापाचा मुजवार देवाचा एक उजवाडा मुजवार खरे देवाचा उजवलो करून घे तो देवाचा सन्मान ताका रुसून ना बापाच्या सेम बसो ताच्या वरवीं सर्व वस्तू केल्या आमी मनशा बसो आनी आमचे सोडवणे पासून सरकार पावतो देवलो आनी पवित्र वरवीं आमकां भुरगेची उदारी ताणें करून घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमचे पासून पोंचविला ताका पुस्तान मारलो ताणें कश्ट म्हणून सोंसले आनी ताका निके पिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुन्हा जिवंत जालो सरकार सोडलो आनी बापाच्या उजवाडार बसला जिव्याची आनी मेल्यांची मुसळी करून वैभवान तो परतून येतलो आनी ताच्या राजवटीक शेवट आसतना आनी पवित्र आत्म्याक सन्मानता ईश्वर आनी जीवदाता तो बापा आनी पुताका निर्जला बापा आनी पुता बराबर ताका समासर्ग नमस्कार आनी महिमा हो प्रभाया वरवीं तो पळयलो एकच पवित्र कातोलीक आनी धर्मधर्मी आपले सभेक सन्मानता भक्तांच्या भक्ताना खातीर एक पवित्र आसा म्हणून मानता आनी मेल्यांच्या पुन्हा जिवंतपणा आनी ससनाच्या जिवितांत विश्वास दवरता आमेन देव आमचो मोगाळ बाप आमची सर मागणी तो आयकता आमी जेजू क्रिस्तान दाखयले वाटेन सोंपून उजवाडाची भुरगीं जावन जियेवच्या कृपा मागून आमची सर मागणी आतां आमी बापा समोर दवरया
आमच्या देशाच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी लोकांच्या बरेपणा खातीर उपकाराक करची बरी योजना हाती घेवन सगळ्या लोकांक शांती समाधानाचे जिवीत जियोवंक कुमक करेशे तांकां तुज्या उजवाड्यान बरें करूंक मागता. आमच्या भुरग्यांनी आनी युवाजनांनी मोबायलाच्या सक्तीने उर्बे वळसावन आनी वायट संगतीक आनी आधुनीक माध्यमाचो गुलाम जायनाशे तांचे मतीक उजवाड लाभले मागता. विविध कारणांपासून मनस्ताप दवरून जियोच्या व्यक्तींनी एकामेकाक बसून मायामुलाच्या जिवितां वयतात तुज्या उजवाडाक सरोवन तुजे कृपेचो आदार लाभले मागता. उदरकाळी आनी पिढेवरवी कश्टांच्या समेस्तान तुजे कृपेन घेवन तांचे कश्ट देरान सोंसणुको आदार आनी तुज्या पळसणीक उजवाडान तांचे जिणेंत समाधान आनी सवकासाय लाभले मागता. या येवकरीच्या मेसावारी हाजीर जाल्ल्या आमी समेस्तांनी दिसपट्टे जिणेंत तुज्या मुखार भेटून उजवाडान जियोवंक आनी आत्मीक पुण्यपणां पाठ करून आमची मोत उजवाडायक मागता. थोडो वेळ मौन रावन तुमच्या कास्ती गरजांपासून आमी मागया. प्रत्येक जावन सर भुरग्यां पासून आमी मागया. ह्या दिसांनी ती परीक्षेक तयारी करते आसात. प्रत्येक जावन एसएसएलसी नवेच्या भुरग्यां पासून आमी मागया. बेगीन सर आपल्या आपट्यान तांची परीक्षा प्रारंभ करते आसात. तांकां शिकोवंक घेवन बरी ज्ञान व फावो करून दी. तशेंच सर तांणी शिकयलें सर बऱ्या रितीन बरोवन देवाचो आशिर्वाद आनी बेसांव तांचे वयर आमी मागया. सर पिडेस्तां आमी मागया. साबार जाण पिडेस्तांनी मागून विचारना. साबार जाणां हॉस्पिटलांत विविध पिडेंत कश्टाचे आसात. तांचे पासून प्रत्येक रितीन आमी मागया. देव तांकां बरी भलायकी फावो करून दी आनी तशेंच तांच्या कश्टाच्या वेळार पिडेच्या वेळार देवाचो आदार तांकां लाभो म्हणून आमी मागया. सर्गीच्या मोगाळ बाबा तुजे मुखार दवरली सर मागणी तूं मानून घे. आमच्या कुडीचे दिश्टी खातीर आमी तुका अर्गां दितना आमच्या वावरताचे दोळे तूं उक्ते कर. आमी हर एकल्यानी सदांच तुज्या उजवाडान चलून सुवार्ता परगट करून तुजो आदार दी म्हणून आमी मागता. आमच्या सोन्या तुज्या पुता जेजूची नांवी. Amen.
तुझ्या भावा आणि बहिणीनं म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सरपत वेळार देवा बाबा मानतात तसलें जावं म्हूण मागात. काबूलदारा बाबा जेजूच्या कुडी रक्ताच्या बलिदानाक वांटो घेवन आमी हांगा एकठांय जाल्या. पातकान जल्मल्या आमकां ताच्या अमोलीक रतान निर्मूळ कर आनी ताच्या कश्टा मरणा वरवीं नवे जिणेच्या मार्गार चलूंक आमकां कृपा दी. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बाबा सरपतवेदरा आनी ससनाच्या देवा सरकाळी आनी सरतय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक पावूं. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्या आसूं. मनशा कुळाक काळोखांतले भावार्थाच्या उजवाडाक पावोवच्या तो आमचे मदें मनीस जावन आयलो. आदमच्या पातकाक लागून आमी गुलामपणान जल्मल्या, पूण आतां जेजू सवे पवित्र स्नाना वरवीं तुजी आपणायलेली भुरगीं आमी जावच्या तुवें आमकां नवो जल्म दिलाय. देखून सर्ग आनी प्रेतूम तुज्या मानाक नवें गीत गायतात आनी आमी तुका वंदून सर्गीच्या सगळ्या दरबारां सांगाती निरंतरी तुजी स्तुती गायता. बापा रोज तू पवित्र तू सगळ्या पवित्र कोणाची जर तुझ्या पवित्र दडून ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची खूण आनी रगत. आपले कुशेन कश्ट मरणाचो सुख विचार ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासून समारपाची. तेचपरी जेवण जातच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची कास नव्या आनी सश्णी कराराचे हे रगत पातकाचे बोगसाणे वेळच्या तुमचे पासून आनी सोमेस्त मनशा पासून ते वारत केले. हे म्हज्या उगडासा करा. भावार्थाचो गुण परगटुया.
चळवळीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करून आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिवपासता. आनी जेजूची कूड आनी रग सेवकेल्या आमकां सुमेस्ता पवित्र आत्म्यावरवी एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा के प्रथमेचे विस्तारले तुझे पवित्र सोडतास कर आणि लिओ आमच्या भगत बापा पिता पावल आमच्या गोळी बापा आणि सगळे याजक वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगात वाढले. पण आनंदवंतपणाचो भरोसो धरून मारण पावलांच्या भावा भयणीची कामत तांकां आनी तुजे इश्टागती मेल्या सुमेस्तान तुजें प्रज्वलीत मुखां म्हणून पावल हांगा सुमेस्ताची गेली दया करून आमी मागता. आमकां बरे जावचें आनी सांगाती सुगती भगवंत तुजे भगवंत आमी सोडटाली आमच्या सगळ्या भक्तां सासणीच्या सुखांत भगवान आणि संता तुझी महिमा गाऊन पाहो जेजू ख्रिस्ता तुझ्या त्या जेजूवरवी त्या जेजू चलता त्या जेजू दय पवित्रतेच्या एकपणात सर्व बेदार बापा सर्व जगांनी वैभव तुका आमच्या सर्वदाराची घटना मनात धरून ताणे शिकयलेले प्रार्थना आता आमी भक्तीपणी म्हणुया. आमच्या बाबा सगळेच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज येवं, तुझी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारात जावं. आमचो दिसपट त्रास आमी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां काळजी पडोवंक दिवनाका पूण वायटांतले आमकां दिवना. सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत संवस्कार आमकां दी. सर्गींचे वागत आनी आमच्या संबंदारा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोबरशा नत्रेत केल्याक आमकां तुजे उदार काकुळटी सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतामुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या मागतांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर इश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येता आनी राजवट चलयता सशनाच्या सशनाक. सोम्याची शांती सदांच तुमचे सोमे आसो. एकामेकाक शांती दिया. पळया ही देवाची शेळी. संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सर्व सुबाही. सोम्या तूं म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली. Goodness
तुझे कृपेच्या पसजळान आमची काळजां उजवाडाय. तुझे महिमेक पावो आनी तुका मानपानेस आमच्या मनांत आनी खऱ्या काळजान तुजो मोग करूंक आमकां कृपा दी. हे आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. सोबे आसूं आणि सर्वोदय दाते बाप पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालूं. वसुदेवा क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. भुरग्याच्या वर्साक मागणे सतीच्या मोबाळ बापा आमची भुरगीं फळां देवाच्या राजाची फळां. ओ हे देव भुरग्याचे वरस आचरण करून आमकां फावो केल्ल्या खातीर आमी तुका रीत आसता. तुज्या मोगाचो आनी कृपेचो शिवर सर भुरग्यांचेर कर. भुरग्यांनी जेजू करी तुका मानवली जावं आपल्या आवय बापायक विधेय जावं मान दी आनी तांकां पयलेशें चलोवंक तुका लागय. प्रायेक वाडटना शेकुणांनी फुलोवंक पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी आनी व्हळांनी तांकां भर. आत्मे संगतींनी तांकां सुशोभीत कर. शिल्पान तांकां उदोन कर. बरो फुडार तांकां लागय. कसल्याच वायटा सांबाळनाशें तांकां सांबाळ कर. सारको वेस विसून काडून आनी देरान मुखार चलोवंक तांकां कृपा दी. बाबा हर एका आवय बापायन आपल्या भुरग्यांक मोगान स्विकार करून आनी तांचे ते आपली जबाबदारी जाणीवणी समजून पवित्र सभेचे शिकवणे प्रमाणे ल्हान व्हड करून तांकां जल्माय दी. बाबा भुरग्यांक सदांच राग आनी सांबाळ. तांच्या मुखल्यान तूं राव आनी तांकां वाड दाखय. तांच्या फाटल्यान तूं राव आनी तांची जतन घे. तांचे सेवेक राव आनी तांकां सदां घे. तांचे वयर तूं राव आनी तांकां आशिर्वाद दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवान. आमेन. Mater Mater Sophia